नमस्कार, हांव दामोदर म्हणजे दामू अंसकार. तुमकां एक म्युनिसिपालिटी बाबतीन एक जे ट्रेड लायसन्स सद्याक आतां 1 तारखेच्यान नवे लागू जावपाचे आसा आनी ते वाडयल्ले आसा, इतले वाडयल्ले आसा ते तुमकां हांव मातशें एक 2 एस्टाब्लिशमेंटाचें हांव तुमकां एक इन्फॉर्मेशन दिता. तुमी मातशें आयकुचें. कशें आसा, रेस्टॉरंट, बार रेस्टॉरंट, AC आशिल्ले, नॉन AC आशिल्ले, तशेंच बोर्ड आनी तशेंच लॉजिंग हाचेर हांव तुमकां आयडिया दिता कितें वाड जाल्या ती तुमी लक्षांत घेवचें. जेन्ना रेस्टॉरंट आसा पळय जे वीथ AC बार रेस्टॉरंट आसा ते आतां प्रेझेंटली ताजी रेट आसा ट्रेड लायसन्साची 1547 रुपीज आतां आसा. आनी ती 1 तारखेच्यान लागू जावपाचें आसा ते 6000 रुपया वर्सा. कितले जी 20 स्क्वेअर मिटरची एरिया आसा पळय तुमचे बार रेस्टॉरंट वीथ AC 20 स्क्वेअर मिटर ताका 6000 रुपया. आनी एकादें ते 20 स्क्वेअर मिटराचे जर वयर 21 ते 50 स्क्वेअर मिटर जाले जाल्यार 8000 रुपया लायिल्ले गेल्ले आसा. आतां दुसरें विदाउट बार नॉन AC ताजी बी रेट तशी आसा. कितें आसा 1547 रुपीज आसा. ते आतां विदाउट AC बार रेस्टॉरंट सांगता 2500 लायिल्ले वतले 1 तारखेच्यान 20 स्क्वेअर मिटर आशिल्ले. आनी 21 ते 50 स्क्वेअर मिटर जर तुजे अशी सायज एरिया जर मायज आसा 21 ते 50 भितर जाल्यार तुका 4000 रुपया. आनी जर तर एखादें थोडेशें मायज मेळटा जाल्यार 50 रुपया पर स्क्वेअर मिटर अशें आसतलें. आतां दुसरें सांगता, 2 जाले रेस्टॉरंट जाले वीथ AC विदाउट AC जाले. आतां तुमकां बोर्ड सांगता, सायन बोर्ड जे तुम्ही भायर एडवर्टायजमेंटां लायता, जे आतां लायट घालून जे बल्ब आसता पळय, बल्ब घालून ट्यूबलायटी घालून जे बोर्ड आसता तांकां 1500 पर स्क्वेअर मिटर. आनी एखादें जे 1 स्क्वेअर मिटर वाडलो 2 स्क्वेअर मिटर वाडले जाल्यार प्रत्येक स्क्वेअर मिटराक 1000 मायज म्हणजे 3 स्क्वेअर मिटर जर तुमकां उणो लागता कमीत कमी तेन्ना ते बोर्डाची रेट आसतली 1500 इनिशियल आनी मागीर एडिशनल धरून 3 मिटराक 3500 जातले. आनी जांकां लायट ना जे बेश्टी जे बोर्ड आसा तांचे पर स्क्वेअर मिटर 750 रुपया आनी प्रत्येक स्क्वेअर मिटरा फाटल्यान 500 रुपया एक्स्ट्रा. आनी तशें मातशें मायज जाले जाल्यार ते मागीर चार्जीस जाले. आतां तुमकां दुसरी थोडक्यात लॉजिंगाची रेट सांगता. लॉजिंगा मदीं भितर जी रेस्टॉरंट आसता तातूंत AC आसता, स्विमींग पूल आसता, ताजी रेट सांगता. ताजी रेट करून केल्ली आसा 20 स्क्वेअर मिटराक जर लॉजिंगान रेस्टॉरंट 20 स्क्वेअर मिटर आसा AC वाले जाल्यार ताका 5000 रुपया लायिल्ले आसा. आनी 21 ते 50 स्क्वेअर मिटर जर ताजी वाड आसा मातशी मायज आसा जाल्यार 6000 रुपया वर्सा. आनी प्रत्येक स्क्वेअर मिटराक एडिशनल 50 रुपया. तेन्ना तातूंत भितर लॉजिंगान कितें आसता, लॉजिंग म्हणलें म्हणटकूच प्रवासी येतात, रावतात, न्हिदपाचेर बेड आसतात, तेन्ना प्रत्येक बेडे फाटल्यान 200 रुपया लायिल्ले आसा. अशी हें आसा. म्हणजे ही एकदमच खूबच मायज जाल्ली आसा, कळ्ळें न्ही. कारण म्युनिसिपालिटी हे सांगता ते प्रमाणे आनी तुमकां समजायता सर्क्युलर काडटा ते प्रमाणे हे भयंकर मायज आसा. कारण आज तुमी जाणा कांय रेस्टॉरंटां अशी चलता की तांकां बाबड्यान कशें तांचे मॅनेजमेंट सगळो स्टाफ मॅनेजमेंट आनी बाकीचे लायटीचें बील उदकाचें बील हें तें करता म्हणल्यार तांकां सगळें नाका शेवट जाता. आनी तातूंत भितर कांय विचार करनासतना हो आनी आतां इतलो हायक ट्रेड लायसन्साचो वार्शीक तुमकां हें चिंतल्यार आनी कशें कितें कात म्हणून तें हांव नगो. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता तुमी सगळे आवती भोवती तुमचे आमदार आसा, कावन्सिलर आसा, तुमचे आनी कोण वळखीचे आसा कितें कात आसा ते तुमी चळवळ करून हे 1 तारखे पयलीं तुमचो बोवाळ असो करात आनी ते जावपाक दिवनाकात आनी हें बंद करात. देव बरें करूं.